काँग्रेसीन जी फाटल्या 28 तारखेर सावन जनजागृती पदयात्रा काडल्या ती पेडण्याच्यान जी चालू जाल्ली ती आयज आतां आमच्या फोंड्यान भितर सरता आनी ही यात्रा हेतूंतल्यान कितें संदेश दिल्लो जाता की ह्या बीजेपी सरकारान जे आश्वासनां 2012 ह्या लोकांक गोंयच्या लोकांक दिल्ली ती खंयचीच आश्वासन तेणी चडशी पुरी करूं ना आनी हे पुरी करूं ना म्हणून लोकांक आमी जागृताय करपाक ही काँग्रेसीन ही यात्रा काडलेली आसा। ब्लॅक पयसो तो तो हाडपाक गेल्लो तो तेका थंय मेळूना भायर काळा धन मोदीक तो गोंयांक आतां देशांक येयलो आनी देशांत सगळे कडेन हे ते स्टेप्स कितें घेतले कॅशलेस लोकांक कोणा कडेन भांगर दवरपाक जायना कोणा कडेन पयशे दवरपाक जायना अशी जे ही जी आसा हुकुमशाही ही ह्या देशांक तेणें लागू केल्या ती बरोबर न्हू। कित्याक लोक आयज जे आसा उपाशी आसा लोक मरता कितें 70 लोक वयर मेले कोणा बावड्याक हें जें आसा पळय तुगेलें मर्ण सुद्दां करपाक मेळना। मरणा जो मनीस गेल्लो मरणा लागून पयशे हाडपाक गेल्लो बायल मेली म्हणून तो वयतरी बायलेक मरण जाल्लें आसा कित्याक सकाळी तो सांजे वचून ताका पयशे मेळना म्हणून अशे तरेन लोकांची परिस्थिती गरीब लोकांची। आतां तूं म्हणटा कॅशलेस पयशे हे हे तुगेले कॅशलेस तुमी प्लास्टीक मनी आतां तुगेलें एक प्लास्टीक काडटा म्हणल्यार ती तुवें काडूं ना हांगसर मनोहर पर्रीकारान गोंयची प्लास्टिकय काडूं आनी तूं प्लास्टीक मनी करता। बरें प्लास्टीक मनी तुवें गोवा देशभर कितले मशिनां आसात कितले लोकांक तुवें तुमी तें शिक्षण दिलां सगळें कितले लिटरसी आसा 132 कोटी कितले लिटरसी आसा कितले लोक शिकलेले आसा की हें सगळें ऑपरेट करपाक तें तेणी करूं ना हे हे तेणी पळोवपाक जाय आशिल्लें। आमी अमेरिका जावना पूण अमेरिका सुद्दां अजून 100% कॅशलेस जावना काही भागांनी डॉलर चलतात।